आम्ही प्रेजेंटेशन सोहळ्याक सुरवात करतात कारण ऑलरेडी खूप टाइम जाल्लो आसा फायनल जाल्ली आसा आणि येस इट्स टाइम मातशे बेगीन यात सगळ्यात पयलीं म्हाका दिसता आमी ऑर्गनायझर्स जे आसात ते आतुरतेन वाट पळयतात तशेंच प्लेयर्स खेळगडी एक रिक्वेस्ट करता सगळे लागीं मातशे बेगीन मातशे येयात आतां फुडें वता सोपस्कर पूर्ण करता आमचे गोंय राज्याचे आदले डेप्युटी सीएम आनी फातोडेचे धडाडीचे आमदार भोवमान्य विजयबाब सरदेसाय हांगा आसात आनी आमच्या दिसाचे आयचे मुखेल सोयरे हांव मागता शमिमा कडेन ताणें फुलांचो तांकां परबी दिवन परमळीत येवकार करचो. तसोच फुडल्या सुवातेर मतीना कडेन रिक्वेस्ट करता मतीन मातसो मुखार यो आमचे टायटल स्पॉन्सर सीईजीचे ओनर बाब मुश्ताक अहमद हांकां गुलाब दिवन तांचो बी येवकार करचो. फुडल्या सुवातेर मुखार वता आनी जुनेदाक रिक्वेस्ट करता ट्रॉफी स्पॉन्सरर आनी आमचे एक बरे मागपी क्रिकेटीक सदांच आमकां हेल्प करपी कोणाकूय जावं अल जगमाचे ओनर जमीर बाब अहमद हांकां फुलांनी येवकार करचो. तशेंच फुडल्या सुवातेर अफजल हाका रिक्वेस्ट करता बरकत अली आमचे को स्पॉन्सर हांकां बी राज अहमद आनी इकबाल अहमद राज अहमद बाब आसा आनी इकबाल बाब अहमद हांचोय बी अफजल आनी रेहान हांकां रिक्वेस्ट करतात आनी फुलांनी तांकां येवकार करचो. तशेंच आमचे जे बाकीचे मानेस आसात तांकां रिक्वेस्ट करता मातशे माचेर येवचे बरकत अली आसा जाल्यार हांगा येवचो. तशेंच इम्तियाज बाब शेख हांकांय रिक्वेस्ट करतात तांणी मातशे माचेर येवचे. बावरची बिर्याणीचो अनीस भाई आसा जाल्यार मातसो माचेर येवचो. मुजाहीद शेख हाका रिक्वेस्ट करतात ताणें मातशे माचेर येवचे. तोईद शेख 6 स्टार 6ाचो ओनर हाकाय रिक्वेस्ट करतात ताणें मातशे माचेर येवचे. राजवीर बिल्डर हांचे जे आसात ओनर तांणी मातशे माचेर येवचे. तशेंच रजाज शेख जर आसा ताणें मातशे माचेर येवचे. एडमंड बाब फेर्नांडीस शगुन कॅटरर शम्स कॅटरर मौलाना इब्राहिम बाब जोई एंड सन्स आनी बंटी रोमन मुल्ला जर कोणी आसात आमचे मानेस जाल्यार तांकां रिक्वेस्ट करता ताणें मातशे माचेर येवचे. तर आतां आमी मुखार या आमी फुलांनी येवकार केल्लो आसा ताच्या फुडें आमचे मानेस्त जे आसा ते उलोवपाचे आसा. म्हाका दिसता टायम जाल्लो आसा पण एकटोच उलयतलो चड कांय उलोवपाच ना. जशें आमी म्हणटा गोवन स्ट्रीट प्रिमियर लीग जर गोवन म्हणटात जाल्यार मोठो गोंयकार कोण जो गोंयकारपण राखता तोच मोठो गोंयकार तोच गोवन जाल्यार तो डेफिनेटली विजयबाब सरदेसाय हातून कांय काडी मात्र दुबाव ना. स्ट्रीट जेन्ना म्हणटात जाल्यार स्ट्रीटाचो मिनींग हांव सांगता विजय बाबा आनी स्ट्रीट कनेक्टेड आसात कारण स्ट्रीटाचेर तो आज डेप्युटी सीएम जालो नाजाल्यार आमदार जालो पूण स्ट्रीटाचेर आंदोलनां करून वयर सरून हार्डवर्क करून मेहनत करून ताणें म्हाका दिसता हें जें आज तो एक गोंयचो मोठो लिडर जाला हो स्ट्रीटाचेर ताणें काम करून लोकां खातीर आंदोलनां करून वयर सरिल्लो आसा. सो स्ट्रीट हें ताकाय लागता. प्रिमियर जशें म्हणटात प्रिमियर जाल्यार एक प्रिमियर मनीस जो बरो वक्ता आसा जो जेन्ना असेंब्लीन उलयता जाल्यार म्हाका दिसता लाखांनी लोक टीव्ही ऑन करता आनी तो जेन्ना बंद करता भाशण असेंब्ली भितर जाल्यार लाखांनी लोक रोखडेच बंदी करता कारण लोक टीव्ही ऑन करता फक्त विजय सरदेसायाचें भाशण आयकुपाक हातून काडी मात्र दुबाव ना कित्याक हांव अख्ख्या गोंयांत भोंवता सगळें सांगता विजयाला एकट्याचेंच भाशण आमी आयकता आनी कोणाचें भाशण आयकना. सो असो एक लिडर आनी लास्ट उरलें तें गोवन स्ट्रीट प्रिमियर लीगाचें लीग. ते लिगाक कितें सांगता हांव लीग म्हणटा तो ही इज अमॉंग्स द लीग ऑफ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जेंटलमॅन. कित्याक कारण जेन्ना आमी हे सगळे क्वॉलिटी एक मनशा भितर म्हणटात जाल्यार तो एक स्पेशल लिगान मनीस पावता आनी तो म्हणटा तो फातोडे आनी म्हाका दिसता फातोडेचो टायगर म्हणपाक हरकत ना विजयबाब सरदेसायाक. आमी जोरान ताळयांनी विजयबाबाची 2 उतरां आयकुया. や वेळार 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 や
हरिशान म्हाका सारको वयर काडलो. इतलो वयर काडटकच डाम करून केन्ना केन्ना पडटा, चड फुलूंक जायना. एनीवे स्ट्रीट प्रिमियर लीग नांव बरें लागलें. आनी म्हाका दिसता नॉर्मल लायफान आमी स्ट्रीट फायटर जे आहात ते लायफान खंय तरी पावतात. तशें स्ट्रीट क्रिकेट प्लेयर खंय तरी क्रिकेटीन वयर पावूंक जाय. आनीक आमचो देशान आज सगळ्यान व्हडलो धर्म म्हणटा तो क्रिकेट. मोदी थंय हिंदू करता, मुसलमान कोण मुसलमान करना, पूण सगळ्यान व्हडलो धर्म आज क्रिकेट जाता जंय हिंदू मुसलमान क्रिस्तांव एक जावंक शकता. आनी हो टोर्नामेंट बरे भशेन ऑर्गनायज केला. फक्त ऑर्गनायज केला इलेक्शनाचे हिटाचे टायमार. हांव शमिवाक म्हणटालो अरे कितें खंयच्या दिसांनी तुमी टोर्नामेंट करपाक चिंतलो काय म्हणून, तुमकां इलेसांवाचें बी पडूंक ना काय म्हणून, इलेसांवाचें तुमकां पडपाक जाय म्हणून, चड पडपाक जाय तुमकां म्हणून, आनी तुमी तेन्ना क्रिकेट खेळटा काय म्हणून. पूण एनीवे आनी 2-3 दीस आहा जे कितें क्रिकेटीन टायम घाला तो फुडले 3 दीस बरे भशेन काम करून गोंयान एक बरो मनीस गोंयाक रिप्रेझेंट करपाक पार्लमेंटान धाडप हें आमचें कर्तव्य जाता. आमचो देश आनी ताजें संविधान ताजी लोकशाय ती जिती दवरप तो तुमचो व्हडलो धर्म जाता. क्रिकेट आसाच पूण क्रिकेटी परस व्हडलें आमचें कर्तव्य जाता म्हणटे आमच्या देशान लोकशाय साल्वार करपाची, आमचें संविधान साल्वार करपाचें, आमचे सर्वधर्म समभाव जो आमच्या देशान आनी गोंयान चड आसा तो राखून दवरपाचो हें म्हाका दिसता व्हडलें कर्तव्य जाता. आनी तें इज द नेक्स्ट टास्क अहेड. फुडलो म्हणटा तो लीग. व्हडल्या लिगान जर तूं पावतलो जाल्यार फुडले 3 दीस जे आहा ते चड गरजेचे. हांव राजकारण इतल्या खातीर हाडटा कित्याक आमचे ह्या दिसांनी राजकारण सगळें आमी श्वास घेतात राजकारणाचो, न्हिदतना राजकारण आहा. आनी आमकां कन्सर्न आहा की जो हांव तुमकां सांगता की हें इलेक्शन म्हणटा सादें इलेक्शन न्ही, हें आमचे देशान लोकशाय आनी आमचें संविधान राखपा खातीर इलेक्शन आहा. शिवोलेकार जिखले आसत पूण शिवोले बी तितलेंच इम्पॉर्टंट तें. आमी एकदां शिवोले वचून इलेक्शन जिखिल्लें, आमी थंय इतिहास केल्लो. तुमी ओगीत एकूच मनशाक मत मारनाकात, बदल हाडात. बदल हाडल्यार तुमकां केन्ना तरी चान्स पडटलो, नाल्यार थंयच तशेंच रावन कुसचें पडटलें. सो म्हाका दिसता आज तुमी गेम बरी खेळ्ळा, तुमी जिखल्या, तुमकां वालोर. आमचे मुश्ताकाची टीम तो टायटल स्पॉन्सर, ताजी टीम पसून हारिल्ली आहा, शिवोलेकार जिखिल्ले आहा. पूण शिवोलेकारांनी फुडें आपली आनी एक चॅलेंज धरूंक जाय आनी ती चॅलेंज म्हणटी गोंयान बदल हाडूंक जाय, बरी बदल. नॉर्थ गोवान आनी सावथ गोवान एक बरो मनीस रिप्रेझेंट करपाक चान्स दिवंक जाय. हें तुमी करतले म्हणजे 2 उतरां जी हांवें पॉलिटिक्स आनी स्पोर्ट्स मिक्स क्रिकेट मिक्स करून घाल्या तें तुमकां पचतलें आनी तुमी म्हाका वायट दिसलें जाल्यार माफ करतले अशें हांव आस बाळगितां. म्हाका हांगा आपयलो म्हजी 2 उतरां आयकले म्हण देव बरें करूं. आज जिखल्या तांकां हांव परबी दितां. आनीक आमचे टायटल स्पॉन्सराचे मुश्ताकाची जी टीम आहा हे टिमीक फुडले खेपे यश मेळटलें. आनी हो गोवन स्ट्रीट प्रिमियर लीग हो खरोच प्रिमियर लीग जातलो गोंयचो. आनी हो करपा खातीर आमी सगळो तांकां आदार फुडल्या वर्सा तरी करतलेच हें हांव तुमकां उतर दितां. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. तशेंच फुडल्या सुवातेर आमचे एक यादस्तीक आमी भेटवण करतात विजयबाब सरदेसाय आमच्या खातीर सदांच हजर असतात. फातोडेकरा खातीर न्ही जाल्यार अख्ख्या गोंयच्या लोकां खातीर. हांव मागता शमिमा कडेन ताणें विजय सराक एक टोकन ऑफ लव आमच्या वतीन दिवचो. तशेंच फुडल्या सुवातेर मतिना लागीं मागता आमचे टायटल स्पॉन्सर मुश्ताक बाब अहमद हांकांय बी टोकन ऑफ लव यादस्तीक दिवन तांचोय बी भोवमान करचो. तशेंच जुनेरा लागीं मागतात आनी आमचे ट्रॉफी स्पॉन्सर्स आनी आमचे सगळ्याचे एक बरे इश्ट जमीर बाब अहमद अल्झर गमाचे ओनर हांकांय बी यादस्तीक दिवन तांचोय बी भोवमान करचो. तशेंच झहीर सडेकार मातसो मुखार येवचो आनी ताणें रियाज अहमद नोबल काराचे ओनर हांकांय बी भोवमान करचो.
तशेंच इकबाल बेब अहमद हांगा आसात तेय आमचे खातीर सदांच क्रिकेटीक आसतात तांचोय बी आमी येवकार करया मागता सलीम आनी मुखार येवचे आनी यादस्तीक भेटवण करची बाबा इकबाल अहमद हांकां. तर आता आमचे जे मानेस्त आसा तांकां आमी यादस्तीक भेटवण केल्ली आसा पूण टुर्नामेंटाक जाणी हातभार दिल्लो आसा तांकांय बी एक टोकन ऑफ लव आमच्या वतीन. तर आमी मातशे वयल्यान सकयल देवता आनी मेन स्टेज जी आसा थंय प्रायज डिस्ट्रिब्युशन सगळो फुडें वतलो तर थंय आमी वतात आनी जे प्रायजां आसा ती आमी तुमकां सगळीं थंय दितात. हॅलो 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 तर आमी मेन मॅचेर वतात. हांव रिक्वेस्ट करता जे अंपायर्स स्कोरर्स कॉमेंटेटर्स अंपायर स्कोरर कॉमेंटेटर्स जाणी हांगा हातभार लायला ते मातशे कडेन याद बेगीन तुमचे टोकन ऑफ लव घेवपाक एक एक करून कारण ऑलरेडी काळोख जाल्लो आसा. आमी बेगींतल्या बेगीन जी प्रेजेंटेशन सेरेमनी आसा ती सोपोस्कर आसा ते पूर्ण करतात. तशेंच एक एक करून हांव नांव घेता आमचे संतोष मरिये कॉमेंटेटर संतोष मरिये हांव रिक्वेस्ट करता मातसो माचेर येवचो. शिवम तुमी सगळे लागीं या. संतोष मरिये कॉमेंटेटर संतोष मरिये हांव रिक्वेस्ट करता टोकन ऑफ लव दिवचो संतोष मरियेक. हांव रिक्वेस्ट करता रियाज अहमद बाब आनी टोकन ऑफ लव दिवचो आमचो कॉमेंटेटर संतोष मरिये. फुडले सुवातेर आमचो स्कोरर नामनेतो स्कोरिंगाचो तेंडुलकर बा विराज तेंडुलकर हाका रिक्वेस्ट करता मातसो माचेर येवचो आनी ताणें हो भोवमान घेवचो आपलो टोकन ऑफ लव फ्रॉम इकबाल अहमद. ताच्या फुडल्या सुवातेर आमचो एक बरो खेळगडी आनी आतां ऑनलायन स्कोरिंग करता असो आमचो बरो मित्र शिवम मिश्रा. हांगा काम केल्ले बऱ्यांतले बरे सदगिरी नायक हांव रिक्वेस्ट करता गोंय राज्याचे नामनेचे आनी GCA रजिस्टर्ड अंपायर आनी काम केल्ले तांणी आपलो भोवमान स्विकारचो. हांव मागता मुश्ताक बाब अहमद आनी हे सगळे जे कॉमेंटेटर्स आसात तांकां टोकन ऑफ लव दिवन तांचो भोवमान करचो. सगळ्यांत पयलीं सदगिरी नायक मागीर म्हजो बरो इश्ट असलम शेख तसोच पुण्या पालकर आनी सिद्धेश नायक हांकां चारय जाणां रिक्वेस्ट करता मातशे माचेर येवचें आनी तुमचो भोवमान घेवचो. तर असलम शेख स्वीकारता बाबा विजय सरदेसाय हांचे कडल्यान. फुडले सुवातेर सिद्धेश नायकाक रिक्वेस्ट करता हांव विजय सराक लागीं तुवें हें दिवचो कारण लोकल आमगेलो हिरो फातोडेचो सिद्धेश बऱ्यांतले बरें काम करता आनी पयले आदलो क्रिकेटर आनी आतां अंपायरींगूय तितलेंच बरें करता.
तर लास्ट पुण्य पालकर हांव रिक्वेस्ट करता रियाज अहमद आणि भाई तुम्ही वो भोवमान आसा तो सदगिरीचो करचो. तशेंच ग्राउंड स्टाफ एसएजी हांचो रिप्रेझेंटेटिव्ह कोण आसा जाल्यार ताणें माचेर येवचो आपलो भोवमान कलेक्ट करपाक. ग्राउंड स्टाफ एसएजी नाल्यार रवी गुलबी प्रिंस मुवीज. Ravi Gulbi from Prince Movies, please come on stage to collect your honors. Please come fast. Any representative from SAG ground staff can come and collect your token of love on behalf of Goan Street Premier League organizers. तो म्हाका दिसता सगळ्यांचो जाल्लो आसा उरलो आसा तो हांव. सो हांवूय आतां म्हजो भोवमान हांवूच सांगता अनावन्स करता कारण बेगीन करपाक जाय. सो मानेस्ताक रिक्वेस्ट करता म्हजो टोकन ऑफ लव दिवचो. Now it's time for the prizes. सगळ्याचो भोवमान जाल्लो आसा सगळ्यांक टोकन ऑफ लव दिल्ले आसा. आता इम्पॉर्टंट काळोख जावच्या पयलीं बेगींतल्या बेगीन रेडी रावात कोणाक प्रायज मेळपाची आसा ती. हांव मागता आमचे जे आता फुडले मानेस्त आसा आता सगळ्यात पयलीं रियाज अहमद आणि इकबाल अहमद ही फुडली जी प्रायज आसा ती तुमी दोगांनी दिवची. ओके. मॅन ऑफ द मॅच उरिल्ली आयच्या दिसाची जी 4 मॅन ऑफ द मॅच आसा आणि पयले मॅन ऑफ द मॅच फावो जाता 6x6 किंग सुपर किंग्साची मॅच जाल्ली आणि त्या मॅचीक रोहन साळगांवकर हाका हे प्लेयर ऑफ द मॅच अवॉर्ड फावोर जाता. रोहन बाब मातसो माचेर यो आणि तुजो अवॉर्ड घे रियाज अहमद सरा कडल्यान. तशेंच आनी एक अवॉर्ड आशिल्लो प्लेयर ऑफ द मॅच जो इंडियन्स कॅपिटल हांचो अनिल हाका फावो जाता. अनिल मातसो माचेर यो आणि आमचे जे मानेस्त आसा आता इकबाल अहमद हांचे कडल्यान तुवें हो मॅन ऑफ द मॅच स्विकारचो. बेगीन येयात मातशे. अनिल please come fast. Next I already announced the man of the match. One more is a superstar player already a star in his own ranks and he has shined brightly in this tournament. Punaji Kalangudkar, please come up on stage to collect the next award. And last but not the least, it was a fabulous performance with the ball and he has accepted all the challenges thrown at him. None other than a sensational bowler from Chiroda, Amir Gadekar, taking the player of the match award with his fabulous bowling performance. Amir masa begin yo. तशेंच हांव फुडले सुवातेर एक पावल मुखार वता. वो प्रायज जमीर बाई दितलो. फुडले प्रायज मॅन ऑफ द फायनल. फायनलीचो खरो म्हणटा दिसता आता विजय बाब म्हणटा त्या प्रमाणे तो पॉलिटिक्स उलयता. सो विजय बाबाच्या हाजे प्रमाणे फायनली कोण जिखता तो 4 जुनाक कळटलो पण आमचो मॅन ऑफ द फायनल आतां कळटलो. सो मॅन ऑफ द फायनल हांव रिक्वेस्ट करता मुश्ताक बाब अहमद हांणी हें दिवचें. कोण फादर ऑफ युअर टीम पप्पा प्रवीण नायक. पप्पा coming all the way from Uzgaon played a fabulous innings in the finals and खूब जाण म्हणटाले की ही टीम पुणाजी खेळना जाल्यार तितलो स्कोर काडपाना पूण ह्या टीमी भितर फक्त एक प्लेयराचेर दम नाशिल्लो. सगळे प्लेयर खंयचे नाल्यार खंयच्या टायमार वयर सरताले आनी रायज जाताले आनी दाखोवन दिले की पुणाजी नो डावट सुपरस्टार पूण जेन्ना पुणाजी खेळना तेन्ना पप्पा खेळ्ळो आनी अमित खेळ्ळो अशें करून हे जे पळय म्हाका दिसता ओल्डीज आसा ताणें गोल्ड टुर्नामेंट करून उडयल्लो आसा. आणि इमर्जिंग प्लेयर ऑफ गोवन स्ट्रीट प्रिमियर लीग आणि सदांच हो अवॉर्ड म्हाका आवडटा कारण असो स्टार जो फुडें जावन बरें परफॉर्मन्स करपाक शकता. एक 2-3 नांवां आशिल्लीं जी दोळ्या मुखार घुंवतालीं. इमर्जिंग प्लेयर एक मोठो अवॉर्ड बारीक अवॉर्ड न्ही कारण आमकां दिसता की फुडल्या टुर्नामेंटाक हो एक मोठो बॉलर नाल्यार बॅट्समॅन जावपाक शकता. आनी हांव रिक्वेस्ट करता जमीर बाब अहमद हांणी अवॉर्ड दिवचो. इमर्जिंग प्लेयर वता संतोष मडवाळ. एक बरो यंग भुरगो जाणें सेन्सेशनल बॉलिंग घाली आनी ज्या टायमार टिमीक गरज आशिल्ली इकॉनॉमिकली बॉलिंग घालून तांकां मॅच जिखोवन दिली असो हो संतोष मडवळ.
फुडले सुवातेर बेस्ट फिल्डर हांव रिक्वेस्ट करता इकबाल अहमद हाणें मातशें मुखार येवचें आनी बेस्ट फिल्डर अवॉर्ड आसा तो दिवचो. कोण बेस्ट फिल्डर? हा गुरु हो जा शुरू. Guru Prasad Aroskar coming all the way from Pedne and almost taking all the stunning catches. Very good fielding effort by Guru Prasad Aroskar. तर आता फुडल्या सुवातेर वता बेस्ट बॅट्समॅन आणि रिक्वेस्ट करता मुश्ताक बाब अहमद हाणें हो अवॉर्ड दिवचो. बरो बॅट्समॅन ह्या टुर्नामेंटाचो जाणें भरपूर रन काडिल्ले आनी जो सगळ्यांच्या दोळ्यान गेलो वो साईश जोरे. मातसो माचेर यो साईश जोरे. कोण ना जाल्यार ताच्या बिहाफाचेर मातसो कलेक्ट कर साईश जोरे. ना जाल्यार हांव बेस्ट बॉलराच्या अवॉर्डाचेर वता. बेस्ट बॉलर एनी गॅस इज हर्षद मातोंडकर. Best bowler of the tournament, Harshad Matondkar, picking up so many wickets in this tournament. So we have to consider the wickets, how many wickets someone has taken, and accordingly we have gone. So there were 2-3 bowlers. I request करता मुश्ताक अहमद सर तुम्हें हो अवॉर्ड दिसतो बेस्ट बॉलर हर्षद मातोंडकर. फुडल्या सुवातेर सेकंड रनर्स अप टीम सगळ्यांक खबर आसा मॅन ऑफ द टुर्नामेंट मागीर दिता. सेकंड रनर्स अप टीम 6*6 at third place. Request all 6*6 other and captain kindly come up on stage and collect your trophy and the cash prize. Third place winner of Goan Street Premier League 6*6 Super Kings. हर्षद मातोंडकर मातसो बेगीन यो परत. हांव रिक्वेस्ट करता आमचे सगळे मानेस्त आसा सगळ्यांनी हो थर्ड प्लेस दिवचो. Yes. So next up, player of the tournament. Player of the tournament. जाब नाशिल्ली कोण लागी सुद्धा नाशिल्लो आणि काय सांगपाची गरज ना. हांव अनाउन्स करना तू उठून यो बाबा. हांव अनाउन्स सुद्धा करना तू उठून यो. बॅटिंग बॉलिंग सगळ्या हातून भितर जबरदस्त परफॉर्मन्स. पुणाजी कलंगूटकाराक म्हाका नांव सुद्दां घेवपाक पडना ताका खबर आहा तोच प्लेयर ऑफ द सिरीज म्हणून कारण आनी कोण दुसरो पयस भरपूर पयस सुद्दां नाशिल्लो असो पुणाजी कलंगूटकर एक सुपरस्टार. परत एकदा रॉकिंग परफॉर्मन्स एक आमचो वेटरन. हांव विजय बाबा कडेन रिक्वेस्ट करता ही प्लेयर ऑफ द ट्रॉफी आनी जे प्रायज आसा ते ताणें दिवचें. प्लेयर ऑफ द टुर्नामेंट पुणाजी कलंगूटकर. बरो आशिल्लो बॅटिंगेन सगळ्यांक खबर आसा पूण आज बॉलिंगेनूय बरो आसा तें आज गोवन स्ट्रीट प्रिमियर लीगात दाखयलें कारण भायले केन्ना येताले तेन्ना बॉलिंग दिनाशिल्लें ताका. आता बॉलिंग दितले. जबरदस्त परफॉर्मन्स पुणाजी कलंगूटकर. आता येता रनर्स अपाचेर मुश्ताक बाब अहमदाची टीम. हांव रिक्वेस्ट करता इंडियन्स कॅपिटल बरे खेळ्ळे. कॅप्टन एंड द एंटायर टीम प्लीज कम फास्ट. मातशे टायम काडनाकात. रनर्स अप इंडियन्स कॅपिटल. So please come up on stage. Mukhtar Qadri was sensational with his captaincy, bowling that wonderful maiden double wicket over against amazing super giants. They played well up to the finals, but they were taken by the storm from Sai Vignesh. So these are the medals, and this is the runners-up trophy. इंडियन्स कॅपिटल मेडल्स घ्या मरे. कॅप्टनान घेतिल्ले आसा मेडल्स आनी आता ट्रॉफी घेतलो. इंडियन्स कॅपिटल मुश्ताक बाब अहमदाची टीम आनी सदांच ते क्रिकेट आसता तेन्ना ती टीम घालता आनी जिको हरू पूण क्रिकेटी खातीर ते आसता. विजय बाबा कडेन मागता तांचे कॅप्टन आनी तांचो जो ओनर आसा तांच्या हातान ही ट्रॉफी दिवची.
So Indians capital, runners up of Goan Street Premier League. जोरान टाळी दिया मरे साई विघ्नेश. यस कित्याक रात जाल्ली आसा. हांव आतां खबर आसा लास्ट येता तो चॅम्पियन्स विकास आरोलकर म्हापशेचो कावन्सिलर हाजी टीम आनी विकास बाब ना पूण ताजी टीम ती सदांच वता. आसा विकास बाबांक आसा आनी तो आज आयिल्लो आसा फूल दीस राविल्लो आसा आनी तशे बरोबर मोहितूय आसा. सो अख्खी टीम नॉर्थाच्यान आयिल्ली आनी आज म्हाका दिसता गोवन स्ट्रीट प्रिमियर लीग जिखून गेली. हांव मागता तांच्या वांगड्या लागीं तांणी जातितले बेगीन हांगा येवचें. जेन्ना ऑक्शनाक ही बेगीन यात जेन्ना ऑक्शनाक ही टीम आयली तेन्ना कोणें धरून नाशिल्लें की जेन्ना वेटरन्स घेतले सगळे ओल्ड घेतले. हांवें एक पिक्चर पळयल्लें ज्या पिक्चरा भितर हॉलिवूड पिक्चर आशिल्लें. एक देशाक कितें तरी गरज पडली आनी तांचे सैनीक तांकां धाडपा पडूना. सो सगळे एक कोणाक हात नाशिल्लो कोणाक पांय नाशिल्लो आंगडो पुंगलो अशें टीम करून तांणी बॉर्डरीचेर झगडी केली आनी ते जिखून दिले. अशीच ही टीम आशिल्ली जांकां कोण घेना आशिल्ले. फक्त 1000 रुपया 2000 रुपया बेस प्रायज घेवन जे वेटरन्स जाम जाल्ले जे वेटरन्स खेळना आशिल्ले तांकां राजेश वांगडकरान घेतले आनी राजेश वांगडकरान दाखोवन दिलें की कॅप्टन्सी कशी करप कॅप्टन्सी कशी मुखार व्हरप. आनी इमर्जिंगूय प्लेयर आशिल्लो तोय साई विघ्नेशाचो आशिल्लो. सो म्हाका दिसता ह्या टीमीक अख्खी दाद दिवपाक जाय तोखणाय करपाक जाय कारण ह्या टीमीन म्हाका दिसता इतले व्हडले आयच्या दिसाचे स्टार प्लेयर घेवना पूण एक्सपिरियन्स प्लेयर्स घेवन जिखिल्ली आसा. 3, 2, 1 चॅम्पियन साई विघ्नेश म्हापसा. जबरदस्त परफॉर्मन्स. सो 3 cheers to साई विघ्नेश. हिप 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 हिप. सो देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक. देव बरें करूं तुमी हांगा आयले. विजय बाब खास करून हांगा आयले आनी फातोर्डा केन्ना ते ना म्हणना. मुश्ताक बाब जमीर बाब अहमद रियाज अहमद आनी इकबाल अहमद सगळ्यांक देव बरें करूं. गुड नायट शुभरात्री शबा खैर. देव तुमकां सगळ्यांक बरी रात दिवं.